Just imagine. Just imagine. Just imagine. हॅलो हॅलो, कशा आहात तुम्ही सगळे? वेलकम वेलकम टू जस्ट इमॅजिन. बरें आहा सगळ्यांनी? बरें मग जानेवारी उपरांत 8 म्हयन्यांनी मेळटा तुमकां हांव परत न्ही. खूब तेंप जालो. जानेवारी का भुला, अगर अक्टूबर में आ जाए तो उसे जानी टॉक्टोबर असे कहते हैं, असं कितें. पण सध्या पावस पडटा त्या हिसपान न्ही हो जून टॉक्टोबर जाला काय कितें. बरें, तुम्ही हॅपी आहा न्ही? हॅपी टू सी मी बॅक. आय एम ऑल्सो व्हेरी हॅपी टू सी यू. आणि हॅपी दिवाळी सगळ्यांक, हॅपी दिवाळी. पण एक ह्या वर्सा न्हू पावसान वाट लायली रे बाबा, सगळ्यांची वाट लायली. शिशी वाट लायली. पावसान चड वाट लायली मरे ती बाबड्या नरकासुरांची रे. आमच्या थंय फातोडेर इतलो पावस पडलो, तुका सांगू इतलो पावस पडलो. आमी कितें केलें, अक्षरशः नरकासुराक मागीर कितें केलो, बरो शाबू लायलो, ताका न्हाणयलो धुणयलो आनी पुसलो आनी मागीर ताका लासयलो. फुडल्या वर्सा मरे रिस्क घेवप ना. फुडल्या वर्सा प्लास्टिकाचो नरकासूर करप बेस्ट. आनी मागीर तो सालिगांव ट्रिटमेंट प्लांटान धाडून दिवप. मायकलाक बीन सांगून रे. भुरग्यांनी खंय ह्या वर्सा कितें केलं बाबडे रे भुरगे, सगळो सावंड सिस्टमाचो बजेट खंय अर्द्यान ड्रायराक खंय सगळो डायवर्ट केलो. मागीर ड्रायर बी हाडचे पडले भुरग्यांक. ओके, लेट्स आस्क चर्चिल. वील आस्क चर्चिल ह्या फुडें पावसाचें मरे धड ना, केन्नाय पडटा आनी कितलोय पडटा. सो प्लास्टिकाचें नरकासूर करप बरें? ऑफकोर्स. दॅट्स अ ग्रेट स्टार्ट आय गेस. दॅट्स अ ग्रेट स्टार्ट. चर्चिलान म्हज्या ह्या एपिसोडाचें उद्घाटन केलेल्या कॉमेडी ब्लेसिंग्स फ्रॉम चर्चिल सिरीज अर्जंटली रिक्वायर्ड. बरें, बाकी कितें जालें न्ही लास्ट 8-9 म्हयन्यांनी. खूब कितें घडलें. 10 जाण BJPन गेले, 4 जाण भायर पडले, 3 जाण भायर पडले. आनी कितें, म्हाजो एक बेस्ट फ्रेंड हालींच लंडनसान येयल्लो. एक दीस आमी मेळ्ळे तेन्ना ताणें म्हाका सहज विचारलें, आणि परेश कितें चल्ला, क्या खबर, क्या चल रहा है गोंयांत. हांवें म्हटलें क्या चल रहा है गोंयांत, म्हटलें फॉग न्हू, फोग चल रहा है, फोग, राजकारणाचो फोग. हांवें म्हज्या इश्टाक म्हटलें की गोंयचें राजकारण आहा पळय तें मरे सद्या प्रायवेट बस कशी जाल्या. मेळटा थंय कोणाकूय रावता आनी कोणाकूय भितर घेता. आनी जाय थंय जाय तेन्ना मेळटा त्या स्टॉपार कोणाकूय देंवयता. 4 जाणांक घेता, 2 जाणांक देंवयता, 3 जाणांक घेता, एकट्याक देंवयता. अशें देंवय. आनी एलायन्स पार्टी आहा पळय, एलायन्स पार्टी जी आसली, एलायन्स पार्टी ती आतां सिंगल MLA पार्टी जाल्या. सिंगल MLA. आनी 2 पक्ष जे एकामेका बरोबर झगडटाले ते दोनूय पक्ष सत्ते भायर पडल्या. आनी ओपोजिशनान जे आसले ते आयज इलेक्शन लडयनासतना सत्ताधारी जाल्या. आनी रुलिंगाचो TCP मंत्र्याक आवट केला आनी ओपोजिशनांतल्या MLAक TCP मंत्रीपद दिलां. आनी बाबू करून दोन्ही बाबूंक उपमुख्यमंत्री पद दिलां. आनी आपल्याच मनशाचो शाबू करून उडयला. जो काल मेरेन PWD मिनिस्टराचें आयकतालो तोच आयज PWD मिनिस्टर जाला. भाई ग्रूप, भाऊ ग्रूप, दादा ग्रूप, ताई ग्रूप, काकी ग्रूप आनी सत्ताधारी ग्रूप अशे कितलेशेच ग्रुप्स तयार जाले आतां. कमळाचेर हात मारला काय कमळान हातीचेर हात मारला काय कमळ मारला तेच कळना. आनी आतां रेजिनाल्डूय BJPन वयता म्हणून फाटीं बोवाळ पडलेलो. अशी घाम टेन्शन मरे. हें सगळें आयकून म्हाजो तो बाबडो इश्ट घुवळेन पडलो. आनी तो आतां परत गोंय सोडून लंडनाक वचपाची तयारी करता. आनी नाका म्हणटा तो गोंयान. हें कितें काय म्हणटा सगळें. रेजिनाल्ड म्हटल्यानी याद जाली. खूब बड्डे पळयले, खूब हेजे पयलीं बड्डे पळयले. पण फाटीं रेजिनाल्डाचो बड्डे जाल्लो पळय तसो कोणाचोच जालो ना रे आयज मेरेन. ना भूतो ना भविष्यतो. सगळे ओपोजिशनय आनी रुलिंगय बी दोगूय जाण ताका ओडपाक. जस्ट इमॅजिन. सर बेगीनूच रेजनाल्ड डेप्युटी CM देखून जावपाक शकता म्हणटा. इज देर एनी हांवें म्हणूना मायकल म्हणटा, मायकल लोबो म्हणटा.
सर इज देर एनी ते मायकला कित्याक पाहिजे म्हणतो हांवें म्हणून ना हांवें म्हटलं तो थंय आसात जाल्यार गोव्हर्मेंट बरें चलतलें कारण खंय तरी गूड अपोजिशन शूड बी त्या बट सांगून जो कितेंय जावं शकता राजकारणात तिसरो डेप्युटी सीएम बी जावपाचें आनी कितें आहा ते हांवें सांगून तुका कितेंय जावं शकता राजकारणात इतकेंच म्हटलां ओ म्हणजे सीएम रेजिनाल्डाच्या बर्थडेक प्रेझेंट रावपाक गेल्लो काय प्रेझेंट दिवपाक गेल्लो कसले प्रेझेंट काय सीएम रेजिनाल्डाक ओडपा खातीर गरी घेवन गेल्लो हांव सांगता ज्या दिसा रेजिनाल्ड बीजेपीन वयतलो पळय तो त्या दिसा संवसार काबार काबार म्हणून समजपाचो जजमेंट डे ऑन एनी मंडे पूण फुडारान पासून रेजिनाल्ड सीएम प्रमोद सावंताच्या गरयेक लागपाना रे रेजिनाल्ड इज अ बिग शार्क मरे इज अ बिग डॉल्फिन म्हणजे इज अ बिग मॅन गरयेक लागपाचो ना तो इजिली असो सीएमाच्या म्हणजे तुमकां दिसता रेजिनाल्ड बीजेपीन जॉयन जातलो जावं शकता हय चॅक करया हांव म्हाज्या सायडीकूच बसला लेट्स चॅक ओके लेट्स चॅक देन जस्ट इमॅजीन रेजिनाल्ड you are 50 years today. What is that one thing still what is that one thing you want म्हणजे I want good governance, I want good things to happen to the state. म्हणजे तुका डेव्हलपमेंट जाय कितें रे म्हणजे तुकाय डेव्हलपमेंट जाय आनी डेव्हलपमेंटा लागून तूं बीजेपीन बी जॉयन जावपाचो आहा कितें रेजिनाल्ड तूंय वाय रेजिनाल्ड वाय एवरी पर्सन एक मनशा मरे एक हें आसता कितें आपल्यागे कितें ट्रेजरी भरपाची तूंय पासून रेजिनाल्ड आमी तर इतले पासून आयकलां की कांय काँग्रेसमॅन FC गोवाचे पासीस रेग्युलर मॅचीचे पासीस मेळटले म्हणून सुद्दां खंय बीजेपीन जॉयन जाता खंय कितें दिस इज द लेवल ऑफ आवर काँग्रेसमॅन ओके रेजिनाल्ड द डे आफ्टर युअर बर्थडे who came from BJP with the offer of deputy CMship? Who came? The chief minister came. Huh? Potun CM? What chief minister? Fart sodina kire tuji? What CM said when you met about this offer and all this deputy CM and all? What he said? Chief minister came and praised me. Praise न्हू ते बाबा praise न्हू ते झाडार चडयता अशें कोत्ता मरे आनी मागीर बीजेपीन ओडटा तर वॉट इज युअर स्टँड ऑन डेप्युटी सीएम इफ ऑफर टू यू वॉट इज युअर स्टँड आय एम हॅपी अबाउट इट हें सामकें चड ओपनली करता मरे तूं म्हणजे दीस इज सामकें चड ओपनली चल्ला मरे रेजिनाल्ड देर इज नथींग इन बिटवीन द लायन्स नथींग बिटवीन लायन्स म्हणजे लायनूच क्लियर आहा कितें रेजिनाल्ड वचपाक तुका नो रेजिनाल्ड नो नाका रेजिनाल्ड हेंच्या नादाक लागो नाका वो CM, वो मायकल लोबो, दिस बाबू आसगांवकर and this Nilesh Kabral and they will take me somewhere else. That much of faith I have. Reginald, listen carefully. Try to understand the trap. I have said what I have to say. Please don't ask me questions. तू आता ऑलरेडी डेप्युटी CM को उलोवपा लागलो मरे रुलिंगांतलो नो क्वेश्चन्स अशें हें बरें हें सांग आतां रस्त्याची फोंडकुलां आहा पळय तेजेर तुजें कितें कमेंट I have no comments. कितें नो कमेंट्स ते आतां गव्हर्मेंट जॉब्स बीन स्टाफ सिलेक्शन कमिशन बीन दिवपाचें कितें थारलां पळय तेजेर तुजें कितें स्टेटमेंट I have no comments. No comments. नो कमेंट्स ते सोड आमचो आदलो मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर जाणें Parrikar was close to me. क्लोज टू यू आरे मॅटर क्लोज जाला कितें रे रेजिनाल्ड तूंय बीजेपीन गेलो जाल्यार भाई काँग्रेसीचें कहें कितें जातलें फिनिश म्हणटा जस्ट इमॅजीन दिगंबर कितले दीस जाले तूं नरकासूर करता गेल्ले 15 दीस IMDची सायक्लोन वॉर्निंग आसतना पासून 15 दीस पयलीं नरकासुराक हात घातलो तुवें कापासतात मरे नरकासूर पळयले मरे दिगंबर ह्या वर्सा भिजले रे गळे गळगळे देंवले आखुडले भोंगो रे नरकासुरांचे भोंगो रे अशें म्हाका इतले फील जाता ना नरकासुरां खातीर आज सो फिलींग यू नो आय एम फील फॉर देम सो मच फॉर नरकासूर आय हॅव नो फिलिंग्स स्टोन हार्टेड मरे तूं जस्ट इमॅजीन दीपक पावसकरान शिवाक सोडलो हें आमकां खबर आसात
आता महाराष्ट्राचे विधानसभा निवडणुकाचे रिझल्ट झाल्यापासून पावसकर साहेब वाघाला लई जवळजवळ करायला लागले वाघाला. हे वाघ आपलं मांडवीच्या 3ऱ्या पुलाच्या उद्घाटना वेळारूच आपण ह्याच पुलावेच्यान BJPन चल्लो असं ओपन सिग्नल दिवपी आणि MGPची सगळी सिग्नलां तोडून BJPन वचून मंत्री जावपी दीपक पावसकर आमच्या बरोबर आसात. दीपक बाब, एक सांगात, ह्या वर्सा तुम्ही नरकासुराक कितलें डोनेशन दिलें? जवळ जवळ म्हणजे हाऊ मेनी लॅक्स डोनेशन यू गेव दिस इयर फॉर नरकासूर? 10 20 आणि 10 म्हणजे 30 लाख. इतलेच? PWD मिनिस्टर म्हणत तू आता, PWD मिनिस्टर तुवें नरकासुराक अशें कोटी, 1.5 कोटी, 2 कोटी अशी डोनेशनां दिवपाक जाय? 30 लाख कितें? PWD मिनिस्टर ह्या पदाची इज्जत दवर, त्या खुर्चेची. सुदीन समजय रे सुदीन, एका मातशें प्लीज गायडन्स दी की बाबा यू टू स्पेंड इन क्रोर्स. आसूं, 31 डिसेंबराक ओल्ड मॅन आसतलो तेन्ना पळोवया आमी. वील एडजस्ट दॅट टायम. जस्ट इमॅजिन. At Fabric Spa, we understand that every garment needs special care, from segregation of your clothes to expert care, world-class machinery to fabric-friendly cleaning processes. We do everything to keep your clothes looking as good as new. Fabric Spa, India's leading laundry and dry cleaning service. To see the difference for yourself. जस्ट इमॅजिन. बाय द वे, ती तुम्ही एक ॲडवर्टायज येता ती पळयल्या न्ही, फॉग हेची ती. लास्टाक तो विचारता पळय, और क्या चाहिए दीपिका? मागीर तो दुसरो भुरगो बाबडो पॅक पडटा आनी ओग्गी रावता. हांव त्या जाग्यार आसलेलो न्हू जाल्यार हांव ताका सांगतलो आसलो. म्हणजे म्हाका अशें मी म्हटलेलें न्हू, और क्या चाहिए दीपिका? हांव म्हणटलो आसलो, हय जाय दीपिका, जायूच म्हाका दीपिका हाडून दाखय. हय आय वॉन्ट दीपिका, म्हाका दीपिका जाय. आय वॉन्ट दीपिका, आय लव दीपिका, आय वॉन्ट दीपिका. चल हाडून दाखय. हांकां मरे अशेंच दिवंक जाय. जस्ट इमॅजिन. व्हायब्रंट गोवा हो इव्हेंट गोंयांत जालो 2 दिसाचो. बाकी लास्ट 4 म्हयने व्हायब्रंट गोवा इज व्हायब्रेटींग वीथ रस्त्यावेले खड्डे आनी खोणकुलास. कितले खड्डे रे बाबा, कितले खड्डे रे. वयता थंय थंय रस्त्याची चाळण जाल्या आमची. इतले खड्डे तितून हांव एक खड्डो. काही कॉन्ट्रॅक्टरांचें खावन खावन पोट फुट्टा तेन्ना त्या रस्त्यांक पॉट होल्स पडटा. कळ्ळें न्ही? पॉट होल्स म्हणजे कळ्ळें न्ही तुमकां? पॉट आनी ताका पडलेलो व्हडलो होल जो केन्नाच भरना. काही कॉन्ट्रॅक्टरांचो. काणकोणा तर अक्षरशा एका कॉन्ट्रॅक्टराक एम्बुलन्सीन न्हिदोवन ताका फोंडकुलाच्या रस्त्यांनी ट्रीप मारून हाडली. थोडा म्हणजे किती किती वेळ आता किती वेळ कोणी मरायला मरण्याची वाट बघूया. ती आमची चूक आहे. पाऊस कंडिशन कसं होतं? त्रास जाता सर, त्रास जाता. खड्डे झाले असा तुला प्रवास कसा दिसला? प्रवास खड्डे झाला असा दुखता असेल. मागे काय त्रास होतो? त्रास होतो. तू चांगला गट सारखा तंदुरुस्त फिट आहे आणि पेशंटचं काय हाल असणार? त्रास जाता सांग त्याला, सांग मीडियाला सांग. पेशंटाक चढ त्रास जाता. ऍडमिट ना मग कित्या लागून सांग तांकां. आम्ही करता सर रिपेअर. ते सांग ते का चुकली म्हण सांग, चूक झाली म्हण सांग. काणकोणकाराचे मरे म्हाका एक आवडटा बेस्ट. कसलेय प्रॉब्लेम जर परत त्रास दिवपाक लागले जाल्यार ते त्या प्रॉब्लेमाक मुळा सकट उखाडके भायर मारतात आनी प्रॉब्लेमूच नाका. जर फळ बरें ना अशें पडू लागता ते झाडूच मुळा सकट उमटावन भायर मारलें. ते ना रहेगा फळ ना रहेगा झाड. म्हणजे सनी देओलान कशें गदर पिक्चरान हँडपंप उखाडके मारलेले पळय तशें खोतीगांव मरे मोबायलाक तेंच्या म्हयन्याच्या म्हयने रेंजूच ना. खोतीगांव लोकांनी कितें केलें, मोबायलाक रेंज येना न्हू, टावरच काडून भायर मारया म्हूण सगळे खोतीगांवकार गेले मरे टावर उमटावन भायर मारपाक. अरे पयशे भरप आनी रेंजूय ना जाल्यार जातलें कशें? हें कितें नाका आसलेलें?
कायदा आमी सगळे देगांवचे लोक वोट दवरना आमकां नाका आयडियाचो म्हणून आमी हें करपा खातीर आयला दुसरो करपा खातीर आयला आमकां म्हणटकच फाटल्या दिसांनी हांवें मातशें मुवमेंट केलो की ते सगळे येयले आमी माल मोडटा टावर नाका आमकां आसून कितें फायदो गव्हर्मेंट लक्ष दिना काय लोकांचेर म्हणजे लोकांक हे गव्हर्मेंट लोकांची पोटान वचोंक ना बाबा ते बाबा आसा ना कांय कळप ना. ज्या मनशान 10-12 फावटी काँग्रेसीचे आमदार ओडून ओडून BJPन हाडले 4-5 फावटी मायनॉरिटीन आसतना वचून BJP गोंयांत शेरकार करपाक फुडाकार घेतलो आनी जाका फायनली 7.5 वर्सां उपरांत मंत्रीपद फावो जालें तो आमचो मायकल लोबो एज मिनिस्टर पहिल्या फावट जस्ट इमॅजिनान ग्रँड तेजी डेब्यू जाता एज अ मिनिस्टर आय मीन ताका मेळपाक गेल्लो रे त्या दिसा पयरूच कळ्ळें सो मातशें कितें आमचें उलोवप जालें. जस्ट इमॅजीन मायकल चस्मा बरो आहा अरे अरे काडलो कित्याक आसूं आसलो बरो सिरियस कसो दिसतालो गो तूं मातसो मायकल नाव युअर मिनिस्टर म्हणजे आतां कितें उरलें म्हणजे वॉट यू वॉन्ट टू स्टील कॅप्चर इन कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी All panchayats. think big Michael, think big. Now you're a minister. हे कितें पंचायती बी नाव यू हॅव टू कॉन्कर कॉन्स्टिट्युएन्सीची दोळो दवर आतां एक म्हाका सांग मायकल तुज्या डिपार्टमेंटान कळ्ळें फायली कित्याक आजून फुडें धुकला ना म्हणजे वाय दे आर स्टक दे आर फुडें कित्याक वचना फायली Administrative procedure आहा तो इतलो मोठो आसता की एडमिनिस्ट्रेटीव ना रे तें तुमी कितें तरी करता तें फायलींग म्हणजे कितें तरी तुमी तें फायलींग करता आमी होल्डार दवरला सद्या अजुनूय बसून होल्डार दवरला वी आर ट्रायंग टू वॉट आर यू ट्रायंग टू डू म्हणजे कितें करपाक कितें सोदता तुमी एक्झॅक्टली आमी सगल्यो रेट्स फायनल करून बरें रेट्सा खातीर ओके वाणपण बरें मायकल वॉट वी सी म्हणजे युअर डिपार्टमेंट्स पोर्टफोलियोज युअर RDA पोर्ट्स सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी म्हणजे कितें आहा ह्या डिपार्टमेंटान करपाक कितें आहा चान्स कितें ओके क्वेश्चन स्किप्ड नाका तो क्वेश्चन भायर मारलो ओके मारलो साडी उडयलो सगळे तरेचे उडोवपा जाय आतां BJPक तुवें हाडली सरकारान 2 फावटी आतां तुवें कसलें मिशन घेतलां हातीन तुज्या हातीन कसलें मिशन तुवें घेतलां प्रायम मिनिस्टरान जें म्हटलां स्वच्छ भारत कितें तें स्वच्छ भारत मिशन कितें जालें त्या प्रायम मिनिस्टराच्या स्वच्छ भारत मिशनाचें अजुनूय जावंक ना तें वॉट आफ्टर स्पेंडिंग 600 crores in 5 years अजून स्वच्छ भारत मिशन जायना वॉट इज दीस आय वॉन्ट एक्सप्लेनेशन मायकल आय एम लायक मरे कॉमन गोंयकार रे कळ्ळें तुका म्हणजे आय प्ले मोडको एन ऑल रे आनी हांव मरे अशें रे नम्र अशें संगम पत्ती चुना आनी कितें गोबर हेंचेर हांव 10,000 रुपया लायता रे डेली आनी नंबर लागलो काय मरे म्हाका व्हडलेशे पयशे भितर येना मागीर कितें करप हांवें कितले पयशे लावप अशें एका एका नंबरार 500 2,500 सुमार 2,500 म्हणजे 500 डेली 2,500 लावपाचे मागीर तो नंबर लागता ना लाव रे पण लाव मायकल थँक्यू सो मच फॉर दीस एडवायस अँड फॉर युअर टायम ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट ये मायकल इंटरव्यू जालो रे की तुका चड हांवें एक्सपोज बी करूंक ना मरे ह्या इंटरव्यून बाय मिस्टेक डीड आय एक्सपोज यू इन दीस इंटरव्यू ना मोस्टली तुवें कवर अप केला आमचें कामूच न्हू सर ते इट इज लायक यू नो अनरिटन पॅक्ट बिटवीन जर्नलिस्ट एंड मिनिस्टर इट इज लायक इट इज लायक यू डू मी फेवर आय वील गिव यू कवर सामकें जस्ट इमॅजीन म्हजो एक प्रश्न आहा रस्ते डिसेंबर मेरेन परत हॉटमिक्स जातले किंवा जानेवारीनूय जातले ओके पण तो म्हणसर पाड रस्त्यांक लागून आमच्या गाडयांचो खिळखिळो जाला पळय लास्ट 5-6 म्हयने तेजी भरपाय आमकां कोण दितलो म्हणजे म्हाजे आतां चॉकअप्सार गेल्या गाडयेचे ते म्हाका कोण दितलो भरपाय रस्ते तुमचे हॉटमिक्स जातलेच मागीर पण इतलो त्रास काडला तर हांव कितें म्हणटा सरकारान आतां नवी योजना काडपाक जाय रोड टॅक्स 50% देंवच्या परस आमकां प्रत्येक 2 व्हिलरी फाटल्यान 5-5 लाखाची सबसिडी दिवपा जाय गव्हर्मेंटान ना ह्या मागणीक आतां जोर येवपा जाय म्हणटा हांव म्हाकाच कसलो जोर येयला
जस्ट इमॅजिन. सध्या बँकेनी पैसे दवरप काय ना, सेफ काय अनसेफ असे कितलेशेच प्रश्न फेसबुकार लोक करतना दिसता, विचारतना दिसता. अरे पिशानो, स्पेशली मॅरीड पिशानो, बायले कडेन जितले पयशे सेफ उरता पळय तितले खंयच्याच बँकेन उरपाना. बायले कडेन सरळ पगार जालो व्हरोन दी, कितें जालें व्हरोन सरळ बायले कडेन दी. कोणाकूच त्या पयशांक हात लावपाचें कापास्ताच जावपाना, मोदीक सुद्दां. हय बरें, आमचो चर्चिल बाब, चर्चिल तुजे कितले बँक अकावंट आहा आनी खूंय आहा? ऑल ओवर इंडिया. अरे होल ओवर इंडिया कित्याक बँक अकावंट ओपन केलें? मोदी 15-15 लाख घालतलो म्हणून? ना रे, ते बेश्टे म्हटलेले, जुमला रे तो. बरें, हे बाणाले बिचार लामाणी बायलां फॉरेन टुरिस्टांक मसाज कोताय म्हणटाय, कोणाय म्हणटाय, कोताय म्हणटाय, कोणा म्हणटाय. कोता म्हणटा तेन्ना म्हणटा म्हणजे काय खबर ना. आतां नो कमेंट्स, हेजेर नाका. जस्ट इमॅजिन. आज म्हाका कुडोर इकरा एक वॉट्सॅपाचेर एक फोटो येयलो आनी हांव थिंग हॉटेलां बसून आसा आनी म्हजे मुखार 4 जाण फॅक्टरी ITC फॅक्टरी ओनर आसा म्हणून. आनी हांव सरप्रायज हांव तेजे गायना, हांव तांकां पयशे मागोत 1 करोड आनी 30 लाखांचे डाण जालो म्हणून हांव सरप्रायज जालो. तांकां ओपन चॅलेंज कोता कोणाकूय. तेणे म्हाका सांगोचें कोणा हांवें पयशे मागले, म्हाका कोणाक रिकॉर्डिंग आसा जाल्यार हांव रिजायन जाता एज ए MLA. दिगंबर, तुका क्लाफासाचो तो न्यू व्हायरल व्हिडिओ जाला पळय, तो व्हॉट्सॅप करूं पळयला तुवें तो व्हिडिओ? तो रे हांव पयलीं म्हणजे व्हॉट्सॅपाचेर फेसबुकाचेर हांव एक्टीव नासता. स्ट्रेंज. ओके दिगंबर, खुबशे MLA बँकॉक, पटाया, थायलंड अशे भोंवपाक वयता, मसाज घेवपाक वतात. हांव पळोवपाकय वचना. तूं व्हॉट्सॅप फेसबूक पळयना, तूं बँकॉक, पटाया, थायलंड पळयना, मागीर करता कितें ओपोजिशनान? इतलो टायम आसता मरे, आतां कितें करता ओपोजिशनान काय म्हणटा हांव. चर्चिल, ज्या कॉन्ट्रॅक्टराक लागून रस्त्यांक फोंडां पडल्याय तांकां खंय धाडपाचें? सांग म्हाका, खंय धाडया तांकां? रिगाचेर म्हणजे 2 फावटी रिगाचेर करूनी काम बरें. चर्चिल, तूं आदलो PWD मिनिस्टर, PWD पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंटाचो तूं आदलो मिनिस्टर. हे पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंटाचें त्या मिनिस्टराचें काम कितें एक्झॅक्टली? आवय, जस्ट इमॅजिन. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, स्टार्ट 2 व्हिलर्स नो ऑन अटल सेतू ब्रिज. CM डिसायड. ते CMाक डिसायड करूनी. विजय, एज अ ट्रू गोंयकार, तुका केन्ना केन्ना अशी स्कॉच विस्कीचो आय मीन सोऱ्याचो रे उगडास येता? केन्ना सोऱ्याचो उगडास येता? 24 वरां 12 म्हयने. ब्युटिफूल, मायंड ब्लोईंग. सारकें आमच्या भशेनूच मायंड ब्लोईंग, एक्स्ट्रा वेगंट. शे, वॉट अ वे टू एंड दिस एपिसोड टुडे. म्हाका खरें येता, चल्ला हांव. अच्छा भाई, हम लोग चले, अपन चलता है अभी. क्या ये एंटरटेनमेंट का सिलसिला हमेशा हर हफ्ते चालू रहेगा की म्हणजे फुडल्या आयतारा 7:30 आणि 9:30 मेळोया प्रुडंटार. जस्ट इमॅजिन. आणि हॅपी दिवाळी. कळ्ळें? एन्जॉय करया एवरी वीक. कळ्ळें? हसत रावपाचें, खेळत रावपाचें, आतां मज्जा करपाची. डोंट वरी, आय एम देर. चल बाय, सी यू. जस्ट इमॅजिन. जस्ट इमॅजिन. जस्ट इमॅजिन.